तर तुझे ऐकून आशिता सोम्या तुका घेऊन कावला लेता बेबी जगची येऊन तुझ्या जीवनात भाग घेता सोम्या तुझे दयाव एकवटता नमा सोम्या नमा तुका जीवना तुझ्या दर्द माका नमा सोम्या नमा तुका जीवना तुझ्या दर्द माका बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. क्रिस्त तेमच्या मोगाच्या भावांनो आणि भयणींनो, आमी जेन्ना देवाच्या अल्तारी बोवारी येता जायते कश्ट आनी खंत बेजाराय आमी घेवन येता. आमी जेन्ना ह्यास जेवणांत वांटिली जाता आनी पाटी वेतना आमच्या सांगाता आमी जेजूक आमच्या काळजांत घेवन वेता. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया ह्यास कृपे खातीर देवाचो संबंद आमचे थंय बरो आसूं, तशेंच ह्यास माया मोगान आमी वाडोवंक प्रत्येक तरान मागया. जर आमच्या करण्यांनी आनी चिंतनांनी आमी जर तर कसलीं पातकां केल्यार ह्या वेळार ह्या पातकाची बोगसणे देवातावन आमी मागया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर्पदुरा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या म्हजो घेवन अंकावरी सगळ्या युद्धांत आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराच्या लागीं विनंती करात प्रार्थना. सर पदवेदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. सोम्या सोम्या Krista Krista Soomya Soomya Mahima, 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 Mahima Deva Unsargi Ani Shanti Tacha Ishta Sonsari Sarvesvara Deva Sarvicharaya सर्ववेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता Jesu Krista Bapa
शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमची मागणी मानून घे इतल्या पवित्रज्ञ सांगती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया देवा आमच्या सर्गींच्या बापा वाट सुकयल्ल्यांक तुज्या सताचो उजवाडतून दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडयताय आमचे जिणेची सालींत क्रिस्ती बाबार्थाचेर आडवेता तें पयस करून आनी हो बाबार्थ तीर करता तें धरूंक आमकां कृपा दी आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्रात्म्याच्या एकवटांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप सर्वेस्पोर अशें म्हणटा कित्याक जशें पावस आनी बर्फ मळबातावन पडटात आनी ओंप्याक बी दिवंक आनी जेवतेल्याक जेवण दिवंक भूंय भिजयतात ती सुफळ करतात तातूंत किर्लोंक लायतात आनी हे केल्ले शिवाय फाटीं वचनात तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी फाटीं येना बगार म्हजी खुशी पाळटा आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडल्लें तें सगळें करता देवाचें उतार हें देवाची उडकार थोडे भी फोरे सुवातेर पोटणे आनी फोड दिवंक लागले थोडे भी बोरे सुवातेर पोटले आनी फोड दिवंक लागले वय कोसलेली भूमी पावसाच्या शिवरान तूं भिजयताय तांतल्यो वळयो उदकान मोव करताय धर्ण सपाट करताय ती भिजयताय आनी तांतल्या फळांचेर तुजो आशीर्वाद घालताय थोडे भी बोरे सुवातेर पोटले आनी फोड दिवंक लागले तुज्या उदारपणान वर्सभर आमकां मेळटात फळां तुजीं पावलां पडटात थंय सगळें जाता सुफळ पणगेल सुवात्यांनी सयत भरपूर मेळटा सर वय गुडे दोंगर आनंदान नाचता थोडे भी बोरे सुवातेर पोटले आनी फोड दिवंक लागले थोडे भी बोरे सुवातेर पोटले आनी फोड दिवंक लागले साम पावलून रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप भावा भयणीनो ह्या काळार आमी सस्तावते कश्ट मुखल्या काळार
आमचे थंय उगडापी पावची आसा ते महिमेक सरी केल्यार ते कांयच न्हय म्हण म्हाका दिसता. आपल्या भुरग्यांची महिमा देव केदाळा उगडापी करीत म्हण सगळीं रचना वडत्रेगान राखून आसा. सगळे सृश्टेन आपलो शेवट जोडलो ना जाल्यार ते तिचे स्वंत कुशे वरवीं न्हय, बगार तिका तशें खाल केल्ले देवाचे कुशे वरवीं तें जालां. तरी सृश्टेक एक भरवसो आसा. आपूण नासाच्या गुलामपणांतली सुटोवन देवाच्या भुरग्यांचे महिमेंत स्वतंत्राची वांटेलीण जातली म्हूण तिचो भरवसो. कित्याक प्रसुती फुडें येतात त्या येणा बरी सगळे श्रेश्ठ आपले हर एक रचने सवय आजून पर्यान कश्टां दुखींचे हस्कार सुस्कारसण आसा म्हूण आमी जाणाव. सगळी सृश्टी मात्र न्हय, पवित्र आत्मोंच प्रथम फळ म्हूण घेतलेली आमी आमचे सगळे कुडीक गुलामपणांतली सुटका मेळोवन देवाच्या भुरग्यांचें दत्तपण आमकां केदाळा लाभत म्हूण आत्रेगून आसता. अंतस्करणी सुस्कारता. देवाचें उतार हें देवाची ओडकार. Salves fora Gigi, alleluia. Salves fora Gigi, alleluia. Alleluia, alleluia. Salves fora Gigi, alleluia. मी देवाचे उद्धार क्रिस्त तो वंपी साखा तो मिळता तो सस्नाक बाळता. Salves fora Gigi, alleluia. Salves fora Gigi, alleluia. Alleluia, alleluia. Salves fora Gigi, alleluia. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो. सामर्थ्या प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभार्था. महिमा तुकाय सोम्या. त्याच दिसा जेजू त्या घरांतलो बाय सोरून सरोवराचे वेळेर वचून बसलो. आपणा भोंवतणी एकठांय जाल्ले लोकांचे जमे पळोवन तो एक दोणीर सोडलो. लोक सकड वेळेर उबो रावलो. तवळ जेजू ओपारींनी साबार संगती तांचे लागीं उलयलो. ताणें म्हळें, एक ओंपी ओंपूंक बायसन गेलो. तो ओंपतना थोडें बी मेरेर पडलें आनी आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन तें केलें. हेर थोडें चड माती नातले कडपी सुवातेर पडलें. हांगा माती वयल्या बरेस आसले वरी बेगीनच तें किरलेलें. पूण सूर्य उदेवन येतच तें करपलें आनी ताका पाळां पटोवंक ना देखून तें सुकून गेलें. हेर थोडें कांट्या झाडां मदें पडलें आनी कांट्या झाडां वाडटना ताका ताणें चिरडून मारलें. आनी हेर थोडें बरें सुवातेर पडलें आनी थंय वाडोवन फळ दिवंक पावलें. थोडें 100 वांटे, थोडे 60 आनी थोडें 30. तुमकां कान आसात जाल्यार आयका. उपरांत शिस फुडें येवन जेजू लागीं विचारूंक लागलें, तूं तांचे लागीं ओपारींनी कित्याक उलयताय? ताणें तांकां जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार सर्गींच्या राजाचे गूट समजूंक तुमकां फावो जालां, तांकां फावो जावंक ना. जाचे लागीं आसा ताका बरोवन उमथसर दिताले आनी जाचे लागीं ना ताचें आसलें सयत काण व्हरतले. देखून हांव तांचे लागीं ओपारींनी उलयतां, कित्याक ते पळयतात तरी तांकां दिसना आनी ते कान दितात तरी तांकां आयकना वा समजना. अशें थंयसर सिद्ध जाता इसायाचो प्रवाद.
तुमी परत्यान परत्यान कान दितल्यात तरी तुमकां समजूंचें ना, दोळे सोडून पळयतल्यात तरी तुमकां दिसचें ना, कारण हे परचेचें काळीज दाड्डे जालां. तांचे कान जाल्यात दाट आनी दोळ्यांक पडलां दांपण. ना तर तांच्या दोळ्यांक दिसतें, तांच्या कानांक आयकतें, तांचे मतींत समजतें. अशें म्हजे थंय ते पाटी पडटते आनी हांव तांकां गूण करतों. पूण बागी दिश्ट आसलेले तुमचे दोळे, आयकोंक सकत आसलेले तुमचे कान. सतत हांव तुमकां सांगता, सबार प्रवादी आनी भाग्यवंत तुमी पळयतात तें पळोवंक आशिल्लें, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात तें आयकोंक आशिल्लें, पूण तांकां तें आयकोंक मेळ्ळें ना. तर आयका तुमी ओंप्याची ओपारीचो विवर. जो कोण राजा विशयांत उतर आयकता पूण तें मतींत वरिना, तो मेरेर पडलेल्या बिया बरी. जेवंचार येता आनी ताच्या काळजांत ओंपलां तें खाण व्हरता. कोडपी सुवातेर पडलेलें बी उतर आयकल्या फरा संतोशान घेता ताका सरी करियेत. पूण ताचे थंय पाळ रोमानांतले वरवीं थोडोच काळ तें उरता. उतरां पासत कश्ट जगदणी उठत जाल्यार तो तें घडयेन सांडटा. जो कोण उतर आयकता पूण ह्या संवसाराच्या राटावळींनी आनी धनाचे बोलीन तें चिरडिता आनी फळावीण करता, तो कांट्या जडकुडा मदें पडलेल्या बिया बरी. शिकी बरें सुवातेर पडलेलें बी उतर आयकून मतींत व्हरतल्याक सरी करियेत. तसलो फळ दिता, एकलो 100, एकलो 60 आनी एकलो 30 वांट्यांनी. देवाची उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, जायते ओपारी जेजून सांगल्यात, पूण त्या ओपारेंचो थोड्याच ओपारेंचो अर्थ जेजून विवरसिला. आनी आयची ओपार जावन आसा त्या थोड्याच ओपारेंत एक ओपार. ह्या ओपारेंत जेजू ताचो अर्थ आमकां समजयता. अशें तर पयले सुवातेर आमी समजूंक घेवंक आसा उतर म्हळ्यार कितें. एका घरांत थंयसर हांव एपडी भेट दिताना थंयसर तांकां दोगी धुवो आसल्यो. आनी आवय सांगतना म्हणाली, म्हजी मलगडे धूव भोव सादी आनी उलोवंक तिका कळीत ना, पूण म्हाका इतलेंच खंत ही धूव कशी आपल्या जिवितांत मुखार वेताली. पूण धाकट्या धुवेची खंत म्हाका कांयच ना, कित्याक म्हजी धाकटी धूव व्हडल्या कोकायेची. कोकाय म्हळ्यार कितें म्हणटा हांव, व्हडल्या कोकायेची या व्हडल्या जिबेची. आनी जेन्ना कोकाय व्हडली आसा ती धूव कशी दीस काडटा, ह्याच खातीर म्हज्या धाकट्या धुवे विशयांत म्हाका कसली भिरांत ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, ह्या संवसारांत जो मनीस उलोवंक ताका कळीत आसा तो कसोय दीस काडटा. काडटा की ना? काडटा. कोणाक उलोवंक कळीत ना ताका दीस काडूंक भोव कश्टाचें. जेन्ना तुमी एक वस्त घेवंक कोणाचे आंगडी वेतात, आमी कोणाचें आंगड म्हूण सांगना, कित्याक हांगासर TV टेलिकास्ट करतात आनी ती पळयल्यार म्हाका मार घालतात. आनी तेल्या आंगडी वचून तुमी एक वस्त काण घेतात आनी ती वस्त तुमकां दिवच्या बदलाक तो आंगडीकार दुसरे वस्तू तुमकां दाखयता. बाये हें बरें न्ही, तें बरें आनी तें बरें. आनी उलोवंक कितलें बरें ताका कळीत आसा तितलोच आयवस, तितलोच सामान तो तुमकां विकता. तुमी घेवंक वचूंक आयसली एक वस्तू, तुमी पाटी येताना 5 वस्तू घेवन येतात. जो मनीस उलोवंक शकता तो मनीस ह्या संवसारांत जियोंक शकता. जावंक बरो जायते राजकारणी हांगासर आमी पळयता ते थंयसर कशे पावल्यात, ते जाग्यार पावल्यात कित्याक तांकां उलोवंक कळीत आसा. काम करूंक कळीत नासल्यार उलोवंक कळीत आसा. जे मनीस उलयता तो मनीस ते संवसार चलयता. मोगाळ भोवनो आनी भयणीनो, जर तर एका मनशाच्या उलोवण्याक इतलो सकत आसा, इतली सकत आसा, देवाच्या उतराक कितली सकत ना जावंक जाय. जर तर एक आतंकवादी आपणाच्या आंगार बॉम्ब दवरना, दुसऱ्यांक नास करून आपणाकच तो नास करता, जर तर ताका
ताच्याच दनयान ताच्या मोतीक इतलें सांगलां जावंक बरो जर तर तूं तुजी जीव सॅक्रिफायस करताय तर देव तुका व्हरतो वांटो सर्गार दितालो. त्या दनयान ताच्या मिस्त्रीन जें उलयलें तें चडीत प्रभाव त्या मनशा वयर घालें. आनी हेच खातीर आमी पळयता ह्या संवसारांत जायतो लोक दुसऱ्यांच्या उलोवण्याक बुलोवन आपलें जिवीत तो नाश करता. आनी हेच खातीर जर तर मनशाच्या उलोवण्याक इतली सकत आसा तर देवाच्या उलोवण्याक ताचे की चडीत हे 100 वांट्यांनी चडीत सकत आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मुगाळ भोवनो आनी भणीनो, देवाचें उतर आमकां कितें करता? देवाचें उतर मनशाच्या उतरां बरीं न्ही. जावं पुरो मनशाचीं उतरां फकळ उतरां, मनशाच्या उतरांत सकत ना, मनशाचें उतरां दुसऱ्यांक बरें करूंक शकनात. पूण देवाचें उतर क्रियात्मक जावन आसा. आमी वाचता पेद्रून बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 1 ओळ 20:3 तावन 20:5 म्हणसर. फर्स्ट पीटर चॅप्टर 1 वर्सेस फ्रॉम 23 to 25. सस्नांक जियेतल्या आनी बाळतेल्या देवाच्या उतरां मारिफात तुमकां पुनर्जल्म लाभला. हो जल्म विनाशी मनशां तावन न्हय, बगार अविनाशी देवा तावन तुमकां मेळ्ळा. पवित्र पुस्तक म्हणटा, सगळे मनशाक कोळ तणां बरी, सगळी ताजी महिमा तणाच्या फुलां बरी. तण भोंवता आनी फूल झडटा, पूण सोम्याचो शब्द सस्नाक बाळटा. ओ शब्द म्हळ्यार तुमकां परगट केल्ली बरी खबर. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हांगासर ह्या पावसाच्या दिसांनी आमी पळयता तोंड किरलता. आनी जर तर तुमी पळयता तें तोंड किरललें पावसिलो दीस मुग्दोस उपरांत गिमेचो दीस जाताना सगळें तोंड सुकता. कित्याक तें शाश्वीत न्हय. एक फावटी जिवाळ आसा उपरांत तें सुकोवन वता. आनी हेच खातीर हांगासर सांत पेद्रू म्हणटा, आमचें जिवीत ह्या तोंडा बरी आमी एक दीस सुकोवन वेतेला. पूण देवाचें उतर आमकां जीव दिता आनी हेच जिवांत आमकां चडीत जिवाळ करता. कित्याक देवाचें उतर केदीन सुकोवन या बावन वचना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. मुगाळ भोवनो आनी भणीनो, देवाचें उतर आमच्या जिणेंत आसल्यार आमी हेच जिवाळ मनशां बरी जातल्या. जशें इसाया प्रभुच्या पुस्तकांत अध्याय 40 ओळ 7-8 आमी अशें वाचता. आयसाया चॅप्टर 40 वर्सेस फ्रॉम 7 to 8. सिरेस्वराचो स्वास तांचेर पडटना तण सुकता, फूल भावता. खरेंच लोक म्हळ्यार तण, पूण देवाचें उतार सदांच ताकता. पूण देवाचें उतर सदांच ताकता. जावं पुरो आमी ह्या संवसारांत थोडींच वर्सां आसां, हे थोडींच घडयो आसां. एक दीस आमी जल्मल्या आनी एक दीस आमी मरतेल्या. हांगासर शाश्वीत म्हणली कोणूच नात. पूण हेंच पवित्र पुस्तकाचें उतर म्हणटा, देवाचें उतर शाश्वीत जावन आसा आनी हेंच उतर आमकां सर्वांक शाश्वीत रितीन सांबाळटा. आयच्या ह्या पयल्या वाचपांत आमी वाचलें भोव अपुर्बायेचें उतर. जशें देव ह्या संवसारांत पावस धाडटा आनी तशेंच वत धाडटा, सगळ्यां वयर तें धाडटा. पूण हर एक पावस एक बीं किरलाशें करता. आनी हेच खातीर देवाचें उतर हाकाच सरी करियेत. देवाचें उतर जेन्ना देव बायस सोडटा तें आपलें काम करिनासतना पाटी येना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मुगाळ भोवनो आनी भणीनो, देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आयल्यार तें कितें करूंक शकता? जायते फावटी होस पुस्तक एक काणी असो बूक जायत्यांक जाला. जावं पुरो होस पुस्तक एक वचें जालां. हे जडाची वस्त जाल्या खंय धांपून दवरूंक या कितेंय उबा नासतना ताच्या वयर दवरूंक. पूण हेंच देवाचें उतर जर तर आमच्या काळजांत आमी घालता तेन्ना तसो प्रभाव, तसो ताची सकत आमच्या जिणेंत आमी उपयोग करता. जावं पुरो तुमी ह्या उतरा वयर जायते नियाळ करूंक नात. जावं पुरो थोड्यांनी तुमी ह्या उतरा वयर नियाळ केला आनी तुमच्या जिवितांत अजापांत तुमी देखल्यांत. एक नीज दाखलो दिवंक हांव तुमकां आशेतां. एक पूण एका स्त्रियेन म्हणली उतरां ती. त्या स्त्रियेक आसली एकच एक धूव. ती एक विधव स्त्री जावन आसली. अशें आसतना तिणें तिच्या दुवेच्या काजारा खातीर थोडे पयशे एकठांय दवरिल्ले. दुवेचें काजार एका वर्सा उपरांत आसलें
आनी दुसरो कसलोय आयवसांचे लागीं नातलो तिणें 2 लाख रुपये सांगाता घालून थंयसर दुवेच्या काजरा खातीर दवरले. आनी ही संगत तिणें चुकोवन आपल्या सेजारनेक सांगले. आनी सेजारनेक आसलो एकलो पूत आनी त्या पुताक एक काम जाय आसलें. अशें आसता एक बरें काम ताका मेळ्ळें, पूण त्या कामाक जर तर ताका तें काम मेळ्ळें तर ताणें पयशे थंयसर बांदूंक आसले. अशें आसता ती सेजारची हिच्या लागीं येवन सांगता, बाये तुवें तुज्या दुवेच्या काजरा खातीर 2 लाख दवरलाय आनी तें काजर 1 वर्सा उपरांत आसा, पूण म्हज्या पुताक त्या पयशांची गरज आसा आनी जर तर तूं ते पयशे म्हाका दिशी जाल्यार म्हज्या पुताक एक बरें काम मेळटलें आनी 6 म्हयन्या भितर तुजे पयशे आमी तुका फारीक करतले. आनी पयलें हिका इल्लें भिरांत दिसलें रे. उपरांत चिंत लागली, वय म्हजे दुवेचे काजर 1 वर्सा उपरांत आसात, 1 वर्सा म्हणसर ते पयशे म्हजे लागीं दवरच्या बदलाक जर तर कोणाक कितें उपकाराक येतात तर आमी कित्याक उपकार करून वचो. आनी हेच खातीर ते स्त्रियेन ते पयशे काडून त्या स्त्रियेक दिले. म्हयने गेले, 6 म्हयने जाले, त्या स्त्रियेचो कांय पत्तो ना. 7 म्हयने जाले उपरांत त्या स्त्रियेन आकांतान बरोवन तिच्या घरा वचून विचारलें, बाये तुका हांवें पयशे दिल्ले येदोळूच तुवें फाटीं दिवंक नाय. तुज्या पुताक एक बरें काम मेळ्ळां, बरें तो जोडटा, पूण म्हजे पयशे तुवें फाटीं दिवंक नाय. अशें आसतना ते स्त्रियेन रागान पेटोवन तिका म्हळें, खंयचे पयशे तुवें केदाळा म्हजे लागीं म्हाका तुवें पयशे दिल्ले, म्हाका कसलेच पयशे दिवंक नायत आनी हांव तुमकां कसलेच पयशे दिवचे ना. ह्या स्त्रियेक आकांत उठलो. आपल्या दुवेचें काजर उरल्या 4 म्हयन्या भितर आसा आनी अशें आसा तिच्या हातांत आसले पयशे, कश्टांत ओट्टू घाल्ले पयशे आतां एकाचताने ना जाले. तिका कितें करचें म्हणून कळीत नासलें. अशें आसता ती स्त्री एका मागण्याच्या मनशा लागीं येता, आपल्या दुवेक घेवन आनी म्हणटा, म्हज्या जिवितांत सगळें नास जावन गेलां. एका मनशाक पातयेणी दवरून हांवें इल्ले पयशे दिल्ले, आतां तो मनीस म्हणटा हांवें दिवंकूच नात आनी म्हाका दुसरी वाट ना. म्हज्या दुवेची जिणी पाड जाताली, ही सैरीक तुटताली, ताच्या उपरांत दुसरी सैरीक म्हज्या दुवेक मेळची ना. अशें आसता त्या मागण्याच्या मनशाक कितें करचें म्हणून कळीत जावना. आतां कितें करतलो? दुसरें कांयच करनासतना, बाये जें कितें हांव पातयेतां तेंच हांव तुका दितां, ताचे शिवाय दुसरें म्हज्या लागीं कांयच ना. तूं घे तुजो बायबल आनी वास इजायाचो ग्रंथ. थंयसर ताणें एक वाक्य दिलें, इजाया प्रवादीचो पुस्तक अध्याय 50:5 वोळ 10-11 म्हणसर. हेंच 2 वाक्य तिका ताणें दिलें वाचूंक. आमी तेंच आतां वाचया. कित्याक जशे पावस आनी बर्फ मळबातावन पडटात आनी ओंपियाक बी दिवंक आनी जेवतेल्याक जेवण दिवंक भुंय भिजयतात, ती सुफोड करतात, तांदूळ किरलोवंक लायतात आनी हे केल्ले शिवाय पाटी वचनात, तशें म्हज्या तोंडांतले भायर सरता तें उतर निर्बळ जावन म्हजेशी पाटी येना. बगार म्हजी कुशी पाळटा आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें तें सगळें करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हें उतरा उपरांत ताणें एक उतर ताका दिलें. तेंच आमी इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत अध्याय 40:1 वोळ 10 वाचता. इसाया प्रवादीचें पुस्तक अध्याय 40:1 वोळ 10. भिये नाका, कित्याक हांव तुजें सवे आसा. खबर नाका, कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दितां, हांव तुका मजत दितां. म्हज्या सैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. ह्या उतरांत देव म्हणटा, भिये नाका, हांव तुजो देव, तुका सगळ्या परिस्थितींत जावन हांव सांबाळटां आनी तूं खंयच्याकी खंत करिनाका या भिये नाका अशें देव भिये नाका म्हणटा. आनी हेंच उतर आमी पळोवंक गेल्यार बायबलांत 365 म्हणसर देव म्हणटा भिये नाका. हेंच उतर त्या स्त्रियेन वाचलें. एक वाक्य तें वाचल्या उपरांत तिणें नियाळ केलो आनी सगळी आशा सोडली. जावचें कितें देव पळयता, हांव देवा वयर म्हजो भावार्थ दवरता. हर एक दीस हें उतर ती वाचतली, भिये नाका, तुजो देव तुका सांबाळटलो. अशें आसता 1 म्हयन्या उपरांत ही स्त्री, सेजारची स्त्री दावांदवी हिच्या लागीं आयली. तिच्या हातांत
तिने 2 लाख रुपये दवरले आनी ह्या स्त्रियेक तिणें दिले बाये हे तुजे पयशे म्हाका बक्षी हे तुजे पयशे फाटीं घे ह्या स्त्रियेक कळोंक ना एकाच तणें हिका कितें जालें आनी तिणें विचारलें बाये कितें जालें फाटल्या म्हयन्यांत हांवें पयशेच दिवंक नात म्हणलें आज हे पयशे कित्याक तुवें सगळे आसल्या बरी फाटीं दिले आनी त्या स्त्रियेन म्हणलें तूं त्या दीस तावन आयिल्ल्या तावन अजून पर्यंत म्हाका समकट न्हीद म्हणली ना ताचे पयलें बरी न्हीद पडटली म्हजें जिवीत बरें आसलें पूण त्या दिसा तावन आज पर्यंत हांव मरोंक लागल्या आनी म्हजें थंय सकत आसली सगळी गेल्या कसली गी सकत तुजें तें आसा आनी हेच खातीर हें सगळें म्हज्या जिवितांत घडलां म्हाका आनी मुखार असल्या परिस्थितीन पडचें नाका घे तुजे पयशे आनी म्हजे खातीर तूं माग प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड मोगाळ भोवन आनी भयणो जर तर आमी जायते प्रयोग करता जायते टेस्ट करता जायते फावटी आमी देवाक आमच्या जिवितांत आपयना जर तर देवा थंय आमी परतता आनी देवाक आमी वळखून देवाची वळख आमी दुसऱ्यांक दिता तर देवाच्या उतराचो परिणाम आमच्या जिवितांत पडटा मुखार भोवन आनी भयणीनो त्या स्त्रिये लागीं त्या स्त्रियेन मागले म्हज्या खातीर माग आनी म्हजी परिस्थिती बरी जावं दी म्हणून माग मुखार भोवन आनी भयणीनो देवाचें उतर आमच्या जिवितांत येतना जायती संगती आमच्या जिवितांत तो करता जेन्ना त्या ल्हान सामवेलाक देवान विचारलें सामवेल आनी तेन्ना सामवेलाक कोण उलयता म्हणून कळीत नातलें परतून तेंच उतर आयलें सामवेल आनी ह्या वेळार तो ताच्या मेस्त्री लागीं एली लागीं धांवता आनी थंयसर ताका समजता की देव ह्या भुरग्याक आपयता आनी तेन्ना तिसरे फावटी देवान ताका आपयतना सामवेल उलय सोम्या आयकता तुजो साकोर आनी तेन्ना देव ताचे लागीं उलयता आनी हेंच आमी उपरांत पळयता हर एका मिसावांत सामवेला सांगता देव रावता कित्याक एक फावटी देव ताचें उतर एका मनशा थंय घालता तें उतर निर्फळ जायनासतना वचना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हांगासर सामुएलाच्या पयल्या ग्रंथांत अध्याय 3 वळ 18 आमी अशें वाचता सामुएलाचो पयलो ग्रंथ अध्याय 3 वळ 18 सामुएल वाडलो आनी सरस्पर ताचे सवय आसलो आनी ताचे एकच एक उतर निर्फळ जावंक ताणें दिलें ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सामुएल वाडलो आनी सरस्पर ताचे सवय आसलो आनी सरस्परान ताचें एक उतर सयत निर्फळ जावंक सोडलो ना आमी इंग्लीश तर्जुमेन पळयल्यार गॉड डिड नॉट अलाव वन वर्ड टू फॉल टू द ग्राउंड धरणीर पडनाशें देवान एकच एक उतर सयत धरणीक पडनाशें केलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मोगाळ भोवन आनी भयणीनो देवाच्या उतराक सकत आसा आनी जेन्ना आमची सकत ती आमी आमची करून घेता तेन्ना आमी देवाचें काम करूंक शकता एक सरदार थंयसर जेजू लागीं आयलो आनी म्हणालो म्हजो पूत मरच्या स्थितीर आसा दये करून ये आनी म्हज्या पुताक तूं बचाव कर हेंच आमी वाचता जुआंच्या वंजलांत अध्याय 4 वळ 50 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 50 जेजू ताका म्हणालो वस तुजो पूत वाचतलो जेजून सांगलेले उतर सत म्हणून तो मनीस केलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया जेजून उरतें कांय सांगूंक ना जेजू म्हणालो वस तुजो पूत वाचतलो एकच एक उतर जेजून सांगलें वस तुजो पूत वाचतलो आनी ह्या मनशान त्या उतराचेर आपली पातयणी दवरली ताणें पयलें विचारलें जेजू तूं म्हज्या घरा ये म्हज्या पुताक तूं बचाव कर पूण जेजू म्हणालो वस तुजो पूत वाचतलो आनी ह्याच घडये तसो पूत बरो जालो एकच एक उतार एका मनशाची जिणी बदलूंक शकता आनी हेंच आमी वाचता माथेवाच्या वंजलांत अध्याय 8 वळ 8 मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 8 शतापतीन जाप दिवन म्हणलें सायबा तूं म्हज्या घरा भितर सरूंक हांव योग्य न्हय तूं एक उतर सांगशी जाल्यार पुरो म्हजो साकोर बरो जातलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ह्या शतापतीक कळीत आसलें देवाच्या उतराचो प्रभाव
कित्याक म्हळ्यार तो एक शतपती जावन आसलो आनी ताच्या उतराकाल थंयसर 100 सोजेर सांगिल्लें आयकताले. जशें तो एक सायड तुमी तिशीन वसा म्हळ्यार ते 100 जाण तिशीन वेताले आनी हिशीन या म्हळ्यार ते 100 जाण हिशीन येताले. आनी ह्या वेळार ताका कळीत आसलें ताच्या एका उतराचो प्रभाव. आनी हेच खातीर तो जेजू लागीं म्हणटात, जेजू तुवें म्हज्या घरा येवंक हांव योग्य न्ही, एक उतर सांग आनी म्हजो साकोर बरो जातलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. मुखार भोवनो आनी भयणीनो, हे सगळें दाखले तुमकां हांवें बायबलांतले दिले. खंयचीय दृश्टान नासतना बायबलांतले दाखले तुमकां हांवें दिले. अशें आसता जर तर देवाचें उतर इतल्या जाणांक बरेंपण केल्यार आमच्या जिवितांत कित्याक देवाचें उतर चडीत प्रभाव घालिना? आमच्या जिवितांत कित्याक हें उतर चडीत प्रभाव घालिना? जावं पुरो मोइजेच्या जिवितांत देवान उर्तीं कामां केलीं, सामुएलाच्या जिवितांत देवान उर्तीं कामां केलीं, दावीद रायाच्या जिवितांत देवान उर्तीं कामां केलीं. इतल्या जाणांच्या जिवितांत केल्यार आमच्याच जिवितांत कित्याक देवाचें उतर चडीत प्रभाव घालिना? हाची जाप आयच्या वांजलांत जेजू आमकां सांगता. देवाची सूख न्ही, बगार आमची सूख जावन आसा. जर आमी हो जागो तयार करूंक ना तेन्ना देवाचें उतर कसलेंय काम करूंक शकना. जशें आमी आमच्या ह्या आयच्या वांजलांत वाचलें, एकलो वंपी बी वंपूंक गेलो आनी थोडें बी मेरेर पडलें या रस्त्यार पडलें आनी आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन तें गेलें. थोडें बी त्या फातराच्या सुवातेर पडलें आनी थंयसर तें किरललें, पूण वत तापतना पाळां रोमनांतल्या कारणाक तें सुकून गेलें. आनी थोडें बी वाडलें पूण कांट्या जडकुडा मदें वाडलें आनी कांट्या जडकुडांनी तांकां चिरडून घालें. आनी उरलें बी बरें बी बऱ्या सुवातेर पडलें आनी 30 वांट्यांनी 40 वांट्यांनी 60 वांट्यांनी आनी 100 वांट्यांनी फळ दिवंक लागलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. मुगाळ भोवनो आनी भयणीनो, एक सवाल आमच्या मतेंत येवंक पुरो. हर एक फावटी बी वंपतना ते बी वंपूंक कोणाकय धाडिनात. जर तर तुमी बेसाय केला, बी वंपूंक चडीत मनशाक कळीत जाल्ल्या मनशाक मात्र धाडटात. कित्याक बी वंपूंक जर तर कळीत ना तेन्ना बी पाड जाता आनी नाका जाल्ल्या जाग्याक पडटा. एकाच जाग्यार चड बी पडटा आनी एका जाग्यार उणें पडटा. आनी अशें आसतना थोड्यांक मात्र ही सकत आसा, थोड्यांक मात्र ही विशय कळीत आसा. अशें आसतना एक सवाल आमच्या मतीन येवंक पुरो. कित्याक त्या ओंप्यान सगळें बी विस्तारलें? कित्याक बऱ्याच जाग्यार तें घालूंक नजो आसलें, कित्याक दुसऱ्या जाग्यार तें घालें? हाची जाप जेजू दिता. जेजू मनशान, देव मनशान चिंतल्या बरी चिंतिना. मनीस चिंता बऱ्या सुवातेर मात्र हांवें बी घालूंक जाय, दुसऱ्या सुवातेर हांवें घालूंक नजो. जशें देव बऱ्या वयर तशेंच खोट्या वयर आपलो पावस धाडटा, तशेंच आपलें उतर तो बऱ्या वयर आनी खोट्या वयर तशेंच धाडटा. मुगाळ भोवनो आनी भयणीनो, थंयसर कितलें बी मेरेर पडलें या कितलें बी पत्रार पडलें म्हूण जेजून सांगूंक ना. जावं पुरो एकाच लेकार त्या ओंप्यान तें बी ओंपलें. अशेंच आमच्या जिवितांत देवान एकाच रितीन देवाचें उतर ओंपलां. जर तर आमी फळ दिवंक शकता तर आमच्या जिवितांत आमचें काळीज आमी कशें तयाराय केलां म्हूण जातालें. पयले सुवातेर थंयसर थोडें बी रस्त्यार पडलें या मेरेर पडलें. जर तर तुमी गाद्यांनी चलतात, मेर गट आसता, वय की न्ही? मेर गट आसता आनी मेरेर तुमी चल्ल्यार तुमचे पांय रोमानात. कित्याक जायते जाणांनी ह्या मेरेर चलोवन ते मेर गट जाल्या आनी हेच खातीर थंयसर कसलें बी पडल्यार तें किरलां ना. कित्याक थंयसर पाळां रोमोंक सयत ताका माती घट आसली मेळटा आनी मोव आसली माती ताका मेळना. असल्या जाग्यांत थंयसर सुकणीं येवन त्या मेरेर पडिल्ले बी खातात. जशें आमी पळयता, जर तर तुमी नेस घालतात या उदक भरता थंयसर सुकणांक येवंक कश्ट, पूण मेरेर पडिल्लें थंयसर उरलें बी तीं येवन विंचतात. आनी अशेंच आमच्या जिवितांत घडटा. जर तर तुमी एका थिएटराक फिल्माक वेतात आनी फिल्माक वचून पाटी येताना
जर तर हांवें तुमकां सवाल केलें कशें आसलें आनी ताची स्टोरी कितें, आमी सगळी स्टोरी पयलीं तावन 11 म्हणसर सांगतलें हांव वैगिने सगळें कळीत आसा. जर तर तेंच फिल्म तुमी दुसरे फावटी पळयतात तर तुमकां पयलींच कळीत आसा हें कितें कितें जाता. हे मनशा उपरांत हो मनीस येता, हे मनशा उपरांत तो मनीस येता, तो तें उलयता हें उलयता, हर एक 2-2.5 घंट्याचें आमकां उडास आसा. पूण जर तर तुमी एका इगर्जे भायर रावतात, आयतारा लोक मिसाव येता आनी मिसा गेल्लो लोक भायर येतना इसारशात आज पद्रबान खंयच्या विशयांत शर्मावंक दिलो, कितले जाणांक समजतलें आसतलें. हांवें मुंबयत आसतना म्हाका थोड्यांनी एक बुधबाळ सांगिल्ली ह्या जाग जावन आसता. शर्माव जाल्या उपरांत मीस जाल्या उपरांत जायतो लोक येतालो आनी म्हणटालो तुजो शर्माव बरो आसलो, पूण सुकोनपणी इसार नाका खंयची विशय तुका बरी लागली म्हणून. सुकोनपणी इसार नाका. कित्याक कित्याक तांकां ती विशय कळची ना. तशें उपरांत तुमच्या लागीं सयत ते येवचे नात बरो आसलो म्हणून ते सांगचे नात. मुगाळ भोवनो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितान आसलें उतर जेन्ना आमी हांगासर उतर म्हणटा, जर आमचें काळीज मेरे बरी आसा त्या जाग्यार आसलें उतर जेवसार व्हरता. कित्याक जेवसाराक कळीत आसा जर तर हें उतर तुमच्या काळजान रोंबत तर तुमी ताच्या हातांतलीं सुकतेल्यात. आनी हेच खातीर तें उतर तुमच्या काळजांत रोमानांतल्याच्या पयलेंच तो तें खाण व्हरता आनी जायत्यांची गत हिस्स जावन आसा. दुसरें बी त्या कडपी सुवातेर पडलें आनी कडपी सुवातेर पडलें आनी थंयसर तें वाडलें, बेगीनच वाडलें. हाका हांव रेतीरेक आयिल्ल्यांक आमी होंदानिके कितें करता समतोलन करता. रेतीरेक आयिल्लें एक फावटी एक रेतीरेच्या प्रसंगदारान म्हणलें हांगासर देवाच्या उतराची वळख तुमकां दिल्या आनी बायबला विशयांत आमी जायतें तुमकां शिकयलां आनी तुमी आतां चिंतूंक बरो शर्मावन दिवंक बारी सुलभ, बायबला विशयांत उलोवंक बारी सुलभ आनी हेच खातीर ही रेतीर चल्लीच तुमी घरा वेतल्यात, बायबल घेतल्यात आनी देवा विशयांत दुसऱ्याक सांगतल्यात. पूण तुमी बिलकूल अशें करिनाकात म्हणालो. कित्याक जर तर हें उतर तुमच्या काळजांत रोमोंक ना तर तुमी देवाचें उतर एका म्हयन्याक परगट करतल्यात, ताच्या उपरांत तुमकां देवाच्या उतराची विसर पडटली. आनी हेच खातीर पयलें तें उतर तुमच्या काळजांत रोंबशें तुमी करा. जावं पुरो तुमी बायबल घेनात, दुसऱ्यांक शिकोवन दिनात, तरी तुमच्या जिवितांत तें उतर रोंबाशें करा. तेन्ना मात्र एक दीस देव तुका सांगतलो तुवें म्हजें उतर जाय तितलें केलां, आतां तें दुसऱ्यांक सांगूंक तूं वच. आनी हेच खातीर देव आमकां सांगतालो. मुगाळ भोवनो आनी भयणीनो, जेन्ना हांगासर लोक रेतीरेक येता, जायतो लोक जायत्या रितीन येता. थोडे फावटी थोडे पियोनाचे येतात आनी साक्ष दितात, म्हणटात येदोळ म्हणसर हांव पियोन आसलो आनी मुखार हांव पियोवचो ना, एक बोतल सयत हांव आपुडचो ना, बार आयल्यार हांव थंयसर वाट चुकोवन दुसऱ्या जाग्यांतल्यान वेतालो. सगळी बरी साक्ष सांगतात. पूण उपरांत दुसऱ्या म्हयन्यान परतून रेतीरेक येतात आनी परतून ती साक्ष सांगतात. मुगाळ भोवनो आनी भयणीनो, जायते फावटी आमी एक निर्धार घेता, पूण निर्धारांतल्यान परतून आमी फाटीं सरता आनी तेंच काम आमी परतून करता. ह्या मनशांक जेजू म्हणटा कडपी सुवातेर घाल्ल्या बिया बरें. एकच जाणें तें किरललें पूण ताचें पाळां रोमानांतल्या खातीर तें बेगीनच बावलें आनी सुकोन गेलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. तिसरो वांटो जावन आसा कांट्या जडकुटां मदें वाडिल्लें. मुगाळ भोवनो आनी भयणीनो, आमच्या मलगड्यांक 20 आनी 4 घंटे आसले तरी तांकां जायतो वेळ आसलो की ना आसलो. मिसा वेचें जाल्यार 3 वरां पयलें तीं बायसर सोलोन वेतालीं. जावं पुरो मस्त पयस तांकां सोलोन आसलें, 500 किलोमिटर तांकां वचोचें आसलें. 3 घंटे वचूंक 3 घंटे फाटीं येवंक एका वराचें मीस. अशें आसा 7 वरां एका मिसा खातीर तीं करसितालीं आनी तांकां वेळ आसलो. पूण आमची आतां इगर्जेचे वचोंक 5 मिनटां लागल्यार पाद्रा आल्तारी सोड अशें म्हणसर लोक थंयसर आसना, सवकास लोक येवन भरता. तरी आमी सांगचें आसा म्हाका वेळ ना, म्हाका वेळ ना. जर तर तुमी एका भायल्या गांवाक पैण करतात, तुमी कितल्या वेळा पयलें एअरपोर्टाक वतात?
कितल्या वेळार 3 वरां पयलें थंयसर आसतात. तुमकां कोणी आपयतात की ना बेगीन या म्हणून आपयतात की तितलें कांय सांगना. जर तर तुमी 3 वरां पयलें नात तुमी थंयसर भितर सरची नात. आमी जर तर आमच्या खातीर इतलें बरें करून प्रयत्न करून वता पूण देवाच्या कामा खातीर आमकां वेळ ना. आनी आज जेजू म्हणटा कांट्या जडकुडा मदें वाडिल्ल्या झाडां बरी या किरलेल्या बिया बरी. ते कसताणें वाडलें पूण संवसारी राटावळीन ताका चिरडून घालें. आमी सांजेर तेर्स करता. पयलें आमची आदलीं तेर्स करतलीं णव जावन जेवच्या पयलें. 9 जावन जेवच्या पयलें आमचो तेर्स आसतलो. आतां आमचो तेर्स केदाळ आसा. आमचो तेर्स आतां पुट्ट गौरी जाल्ल्या उपरांत आनी कोणाच्या मदवे आसा ताच्या मोदें आमचो तेर्स आसा. एका सिरियलाच्या मोदें आनी सिरियल येता मोदें जर तर एडवर्टायजमेंट आसा त्या जाग्यार आमचो तेर्स आमी करता. बेगीनच आमचो तेर्स करता. आनी तेर्सा वेळार आमची राटावळ आमची मोत दुसरें आसा. जावं पुरो मासली बाजूंक थंयसर दवरल्या आनी हांगासर तेर्स सुरू जाला आनी आवय तेर्स आराम करता. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजी सांगातात आनी स्त्रियां भितर तूंच देव आळे गो मासली बसल्या गो पळय गो वयगीन. आमची राटावळ त्या मासलेच्या कायलेर आसा. देवाचेर आमची राटावळ ना. मुगाळ भोंवन आनी म्हणून जायते भोवणे आमच्या जिवितांत संवसारी राटावळींत आमी आसतना देवाचें उतर आमच्या जिवितांत चडीत वचना. हेच खातीर जेजू म्हणटा तुमची सुवात तुमी देवाच्या उतराक तयार करा. जर तर तुमची सुवात तुमी तयार करनात देवाचें उतर जिवाळ जावंक थंयसर जावचें ना. आयच्या एवांजलांत आमी वाचता थंयसर बऱ्या सुवातेरी 30 वांट्यांनी 60 वांट्यांनी आनी 100 वांट्यांनी फळ तांणी दिलें. जावं पुरो तुमची सुवात बरी आसा तरी तुमी दुसऱ्यांक हुंदून पळोवचें न्ही. ती चडीत देवा ती आसात आमी उणी आसा पूण देवाची खुशी जावन आसा आमची सुवात फळां बरीत सुवात जावंक जाय. थंयसर पडोवलें बी रोंबोवन थंयसर वाडोवंक जाय आनी हीच आशा आमच्या देवाची जावन आसा. हेच खातीर प्रत्येक तरान मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया जर आमच्या काळजांत आमची सुवात मेरे बरी आसा या फातरां बरी आसा या कांटा झुडकुडां थंयसर आसात थंयसर सगळें खाण उडोवन एक बरी सुवात देवा खातीर करसूंक आमी प्रत्येक तरान ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया आनी आमची जिणी ह्याच देवाक आमी भेटोवन दिवया. मनशाच्या वावरान केला उंडो गोवांचो जावं म्हूण मागता आत्मीक पोस्तो दिवचो. कळसीता सारो साबार ताका फळांचो तेच बरी कर एकवटामा सर्वांचो. दये काणके काणीक आमची बापा मोगाच्या स्वीकोर तरी भेटयता व्हडानंदाक तुज्या. दये काणके काणीक आमची बापा मोगाच्या किरकोळ तरी भेटयता व्हडानंदाक तुज्या. म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्पोरा तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सभेच्या देण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोशण करून दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमेन.
सर्वेस्परातै मुपार्ता सर्वेस्पराकांक्षा देवा दिन वासुया वैशामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखलें आमो समेसांक जिवीत ससनाचें आपल्या महिमेवंत सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींचीं देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता Poet, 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 poet दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुकाचे उत्सर्गी तुकाचे उत्सर्गी तुकाचे उत्सर्गी तुकाचे सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे उत्सर्गी तुकाचे उत्सर्गी तुकाचे उत्सर्गी तुकाचे उत्सर्गी तुकाचे बापा करूस तूं पवित्र तुझ सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मारून सुसोवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याची सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमीस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणचे तेच परी जेवण जाता आसतना काळज घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमीस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आनी सस्नेक कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे बसूत आनी सुमीस मनशां बसूत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात भावार्थ सोगुट परगटुया Jesu मेलो Jesu जीवन जाला Jesu नव्यान येतलो Jesu मेलो Jesu जीवन जाला Jesu नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडुनेची काळ तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आमा सुमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सरस्पराके प्रितुमेचे विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा लुईस पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेसांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा सुमेसांची दया कर म्हण आमी मागता आमकां मरिये देवाचे मे सांगाती बागेन दंडता आनी सर उकाळे
तुका मनवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सत्साच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूंदराची आचना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना देर्गेवर म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो पोटभर आमकां दी आनी आमची चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताणें पडूं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सरस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अतिरिक्तलांत आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी रसवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमेची शांती सदां काल तुमचे सुवें आसूं. माय मगसो गुट जावन एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाची शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ते. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. जो म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे सवें रावता आनी हांव ताचे सवें रावतलो. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर अदीक अदीक वाडो. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाची ओडकार. शिगुणाची वाटेन सोम्या म्हाका चलय. कुरपे देण्यान तुज्या आत्मो मुजोण एकठांय. बेसांव घालून तुजे सदांच म्हाका वागय. शेळे काळीज हें मोगान तुज्या पेटय. कश्टांत हांव आसतना जा म्हजो आधार. पैन म्हजें करतना दयेन
म्हाका तूं राव सतावा सताना मुझे संगी राव अनवारान पडताना सांबाळ म्हाका तूं धर शिगुणाचे वाटेन सुम्या म्हाका सरय कृपे देण्यार तुझ्या आत्मा बसून बेसांव घालून तुझी सरास म्हाका वागय शेळें काळीस हे मोगा तुझ्या पेट मुखार तुझा सोय अंकार शिवा देवा भगवान खुशाची निवारण आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांनी बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्राचे नावे आमेन.